साई साई हरे हरे साई राम हरे हरे साई साई हरे हरे साई राम हरे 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 साई राम हरे हरे साई साई हरे हरे साई राम हरे हरे साई साई हरे हरे साई राम हरे हरे साई साई हरे हरे साई राम हरे हरे। जय साईनाथ महाराज की जय। साई साई हरे हरे साई साई हरे हरे साई राम हरे हरे साई हरे हरे साई राम हरे हरे। सद्गुरु साईनाथ महाराज की जय। जय साईराम। श्री साई नवदुर्गा वारकरी समितीचो अध्यक्ष हांव शेखर नायक हांगा जमिल्ले ह्या पदयात्रेक शामील जाल्ले सगळ्या साई भक्तांचे हांव स्वागत करता। देव बरें करूं म्हणटा सगळ्यांक। तुम्ही मुद्दम जावन ह्या बाबाच्या साईबाबाच्या पदयात्रेक मडकय येयले। ही पदयात्रा जाले 6 वर्सां ह्या बाबाच्या आशिर्वादान पदयात्रा जाता आणि आता आम्ही सकाळच्या 5 वरांचे साईबाबाची काकड आरती करून आता आम्ही नवदुर्गेच्या देवान मडकय येयल्ले आसा। आता फुडली वाट आमची महालक्ष्मीच्यान कवय शांतादुर्गा देवा कडल्यान आमी तामशिऱ्याच्यान बोरये वयतले आणि दनपारची मध्यान आरती जावन बाबाचो महाप्रसाद जावन ह्या पदयात्रेचो सांगता जातली। तर सांगपाचें इतलेंच म्हणल्यार जे कार्य साईबाबाचे आसा ते साईबाबाच करून घेता। आमी फक्त निमित्त आसा। आमी बाबाचे सेवक भक्त न्हू। भक्त जावपाची शक्ती आमकां अजून येवना। कित्याक भक्त आशिल्ले ते आशिल्ले पयलींच्या टायमार मासापती आशिल्ले जावं तातासाहेब दीक्षित आशिल्ले ते भक्त आशिल्ले। आमी बाबाचे सेवक। आमी बाबाची सेवा करता। तर आमी साईबाबा कडेन इतलेंच मागता की बाबा जी तुवें आमकां सेवा दिल्ली आसा ती अशीच तूं मोठ्या उमेदीन करून घे आणि जे भक्त तुजे हांगा तुजे पदयात्रेक येता जी तेंची इच्छा आसा ती साईबाबा तूं सगळे तेंची पूर्ण कर आणि तांकां सुखी आणि समाधानी दवर। जय साईराम। सद्गुरु साईनाथ महाराज की जय। अनंत कोटी ब्रह्मांड नायक राजाधिराज योगीराज परब्रह्म श्री सच्चिदानंद सद्गुरु साईनाथ महाराज की जय। बोलो सद्गुरु साईनाथ महाराज की जय। श्री नवदुर्गा माता की जय। जय साईराम। जय साईराम। जय साईराम। तुम्ही पळयतात GNH। ओ मेलो कितरे रास्ता पावस मरे जॉन बाब टायर झाल्या मरे ब्रेक आनी केस लागतले। मुझे भाशे हड्डे जाले इथे हॉडी चेंज कर मरे। कितें टायर चेंज कर मरे। खंय चेंज केला बरे हेच योकोहामा टायर एक्सप्रेस। ओय योकोहामा टायर एक्सप्रेस सगळे टायर सोल्यूशन एका जाग्यात। नवे टायर्स विथ 5 years अनकंडिशनल वॉरंटी। वाह मॅगविल्स वाह टायर चेंज टायर सर्विस वाह नायट्रोजन गॅस व्हील अलाइनमेंट अँड बॅलन्सिंग अरे वाह। पेपरलेस बिलिंग आणि जायते हे सगळे बेस्ट प्राइस आणि एक्सप्रेस सर्विस गाडी सारखी बटर आणि सर्विस सारखी फास्ट मरे। फास्ट नो एक्सप्रेस योकोहामा टायर एक्सप्रेस ऑपोजिट सनशाइन हॉस्पिटल आलेम हायवे मारगांव आदमो दोतरा घेवत मरे। पळय